भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताचे संगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं ताचे संगी रावोंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या समेया जेजू क्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आनी पवित्र आत्म्या समेत वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू वळखून जेजू अशें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो हांगा आसले आमी जायतीं संतोशांती आसां आनी दुखांती आसां वय मू संतोश कित्याक आमी सोम्या सशें आसा म्हणून सोम्याक वळखल्या म्हणून वय मू दूख कित्याक आमच्या संगता जायतीं आमच्या कुटुंबाची आमच्या मोगाची सोम्याक वळखूंक नात सोम्या सोय नात देखून वय मू पूण हें सोम्यानच खुशी वेलां भावा भयणी आज तुका आनी म्हाका आमकां कळटलें हें कोणें ताका वळखा जाय कोणें ताजो मोग करी जाय कोणें ताजो पाटलाव करी जाय ही ताची खुशी न्ही तुजी म्हजी आमची खुशी देखून कोणी आमचे बरी सोम्याक वळखानात जाल्यार तुमी बेजार पावा नाकात कित्याक हें सत मानून घेया कित्याक जेजूनच म्हळां म्हजे खातीर आनी म्हज्या राज्या खातीर तुमचो द्वेश करतले कोण तुमचींच तुमचो द्वेश करतले तुमच्या कुटुंबाचींच तुमचो द्वेश करतले देखून हांव आयलां समाधान घेवन न्ही हांव आयलां तालवार काणयेन म्हणटा जेजू कित्याक बापायक पुतातान विंगड करूंक दुवेक आवयतान विंगड करूंक कुटुंबाच्या हेर सांद्यातान विंगड करूंक म्हूण जेजूस म्हणटा देखून आमी साबार तेंपा उपरांत जेजूक वळखून जेजू अशें आयल्या तांकांय देव एक दीस ना एक दीस फावो करतलो म्हणलो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास दवरून आमकां समय आनी चड आनी सजेच्या मोगांत आनी एकवटांत दवरूंक खुशी व्हरया आनी जर तर भियान जेजू अशें येवच्या बदलाक रावच्या बदलाक आमी संवसाराक फाटीं वचून ह्या कुटुंबा आदारां सांगाता संवसाराक आशेवन जियेल्या तर सोम्या लागचें एकामेका लागचें बॉक्सांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मजूर उसारून सांगता कोणाची तोंडाचो सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव खुवार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर पदुदा देव आमची काकलोत करून सर आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो सोम्या काकलोत कर सोम्या काकलोत कर क्रिस्ता काकलोत कर क्रिस्ता काकलोत कर सोम्या काकलोत कर सोम्या काकलोत कर महिमा देवा गोत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वे सोरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासून आम्ही तुका वाकणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुत सोम्या देवा देवाचे शेळे तो संसाराचे पाप काढताय आमची काकलोत कर तू बापाच्या तुझ्या बसलाय आमचे मागणे भारून घे नित्य पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलो संपवी
एकलो सो ईश्वर, एकलो सो परमेश्वर. आमेन. प्रार्थोया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुका कर्याक आनी जा देवाक तुज्या पुता जेजू ते आमी वळखाले हांव देखून सदांच आमी तुका विश्वासीर रावूंक आनी तुज्या मोगान जिवंक आनी तुज्या एकवटांत सदांच कितें तूं खुश व्हरता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. होसेया अध्याय 14 वळ 2-10 पर्यंत. होसेया अध्याय 14 वळ 2-10 पर्यंत. पाताक रडाप आनी नवें जिवीत. इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये, कित्याक तुज्या अपराधांक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय तीं उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. बैलां बदला आमच्या वोंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनीक सावार करची ना. आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. हांव तांचें विश्वासीपण पयस करून तांकां बरीं करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो, कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. हांव इस्रायलाचेर दोवा बरी पडटलो, सारका भशेन तो फुलतलो आनी लेबानोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक घेतलो. नवे फांटे ताका फुटतले, ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबानोनाचो परमळ आसतलो. म्हजे सवळेक ती परतून वास्ती करतली. ती परतून गंवाचें पीक काडटली. एके दाखवली परी ती फुलतली. लेबानोनाच्या दाका सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्राईमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंध आसा? हांवूच तांचे मागणें आयकतां आनी तांकां राखतां. हांव एका 5व्या सारू रुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुपळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजोवन घेवंक, जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोवंक. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट. प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडटात. देवाचें उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. हालेलुया, क्रिस्ता जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 10 आनी वोळ 16-23 पर्यंत. Matthew's Gospel, chapter 10 and verses 16 to 23. येवच्यो आसात त्यो दोगदोन्यो. पळया, हांव तुमकां वागता मदें बोकरे कशें धाडटा. देखून सर्पा बरी चतुर आनी पारव्यां बरी सादेबोळे जाया. मनशा लागीं 17 एंसला, कित्याक ते तुमकां नितीसभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जर्मांद मारतले. म्हजे पासो तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झट्टेक रावयतले, पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. तुमची झट्टी जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात. कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय,
बघा तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उदेशी उलयतलो. भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवीशी मारच्याक धर्म दितलो. भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले. पूण शेवट पर्यंत ती रावता तो बाचाव जातलो. एका शहरान तुमकां दग दितना आनी एका शहराक पळून वचा. खरें हांव तुमकां सांगता, मनशापूत येवच्या आदीं इस्रायलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करची नात. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. आपल्या घरचेच मनीस तुमचे दुस्मान जावंक पावतले. जेजूची इश्टागात आपणावन जेजूक वळखून जेजूचें इल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, पर 5 तारखेर आमच्या कर्नाटकान जाल्लें घडीत जायत्यांक तुमकां कळीत आसा. तुमी टीव्हीर पळयलां जावं पुरो, पेपरांनी वाचलां जावं पुरो. लोकांक परिचीत, लोकांक वळखीचो आनी सगळ्यांकी जाय जाल्लो गुरुजी. ताचें नांव चंद्रशेखर गुरुजी. सरळ वाचतो म्हणून सगळ्या संवसारार ताचें साम्राज्यत्व ताणें बांदलें आनी ताचे सांगातात वावर केल्ले, ताचे सांगातात जियेल्ले, ताचे तावनूच आदार जोडुल्ले. 2 जाण ताचेच पाटलावदार. परच्या 5 तारखेर ताका ते हुबळींत हॉटेलांत भेटोवन ताच्या पांयांक एकलो पडतना आनी एकलो सुरी घालून ताका कोसयता. दोगूय मेळून परत परत ताका सुरी घालून जिशी मारतात. बरं त्यो 60 फावटी ताच्या कुडीचेर तांणी गाय केल्या. ताच्याच ताणेंच खुद्द तांकां तांच्या जिवितांत आदार दिल्लो, कुमोग केल्ली. ही एक घडीत आमच्या दोळ्या मुखार आसा आनी नवें नवें जिवें घडीत 2 दिसां पयलें जाल्लें घडीत. पूण तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जायतीं घडितां तशीं घडल्यान जावं पुरो. मुमे राम बगल पे चुरा म्हणून न्ही. विश्वासघात कितल्या जाणांनी तुका म्हाका आमकां केला म्हणलें. आमच्या उडासा काडल्यार थोडे फावटी आमकां राग येता, मात्र न्ही आमी कितें जाता, खटोर जाता आनी पारीकपण घेवची बगनां आमचे ते उप जातात. पूण जेजून पयलेंच आमकां सत्राय दिल्या भाव भयणी. खऱ्या पाटलावदारांक, सोम्याच्या खऱ्या पाटलावदारांक पयलेंच ताणें सत्राय दिल्या. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जो असो शुभ वर्तमान वस्वदार वळू 16 ते 23 वयर कितें बरयलां? येवच्यो आसात त्यो दगदण्यो. येवच्यो आसात, आयिल्ल्यो न्ही, गेल्ल्यो जाल्ल्यो न्ही. साबारपुटी आमी जाल्ल्या विशयांत चिंतून खंत काडटा न्ही. आनी कितें येवंक आसा आनी कितें जावंक आसा म्हणल्या विशयांत आमकां कांय खंत ना, बेजार येना, सत्र येना. हांगा जेजू म्हणटा कितें बरयलां? येवच्यो आसात येवच्यो आसात त्यो दगदण्यो. त्यो दगदण्यो. देखीक म्हज्या एका कंतारांत तुमी आयकलां न्ही, कोणूच नेना हांगासलो तूं आनी हांव, आमी कोणूच नेना कशी ती येत म्हणून परिस्थिती ह्या घडी निमानी. नेना हांव निमानी ती घडी, कशी येत मरणाची ती ओडी. कसो हांव मरतलो, कसो संसार सांतलो, कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मोणे. जियोंक हांवें हांगा संवसारांतलें जिणे, धैर्य ना म्हाका तुजे कृपे विणे, जोडूंक आशेता सर्गीचें तें देणे. ताजे उपरांत आसा तें वारें वादळगी, अकस्मात ह्या जीवदाळगी, ह्या दुस्मानगी आनी कितें ह्या जुगात करीचो पडटलो गी. साबार साबार संगती आसा. पूण येवंक आसात त्या संगती विशयांत तुमी सत्राय घेया म्हणटा देवाचे उतर.
आता मुखार ऐका. पळया हांव तुमकां वागता मोदें बकरे कशे धाडटा. आमी जी आतां वागता मध्ये भाव भयणीन. कालच एक ल्हानसो व्हिडिओ कोणागे स्टेटसार घाला. ते सकड रानांत मंज ते पळोवंक गेल्ली. रानांत सफारी आसता न्ही आनी मंज ते पळोवंक येताना एका चिरातेन एका जिंकेक सोमाजी मारन ताज्या गुमटे कशें तर बरें करून व्हरून येता आनी बरो करून व्हिडिओ काडून धाडला. चिरातेन कितें केलां जिंकेक जिशी मारन घास घालून व्हरून येता. आतां जिंके कितलें सादें म्हण तुमकां कळयता वय मू पूण आसात खंयच्या रानांत वय मू आनी त्याच रानांत आसात कोण वाघ चितला मात्र न्ही वाघ चिट्टे वाघ आनी काले चोल्ले वाघ नुस्त वागात गुत्त ना तुमकां. हांगा जेजू कितें म्हणटा हांव तुमकां वागता मोदें हांव तुमकां वागता मोदें बकरे कशे धाडटा. आमी वाघ न्ही. आमकां जेजून वाघ जावन धाडूं ना. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मोतीं तेच आमी वाघां सांगता वाघ न्ही. आमी वाघां सांगता बकरे. आमी रानांत वाघां सांगता चितलां. सादी न्ही वय की न्ही सादी म्हणली वय की न्ही. चितलांक दर्या म्हण जाता आपोड्या म्हण जाता उकल्या म्हण जाता वय की न्ही. तशेंच शेळयांक बकऱ्यांक बोकड्यांक. देखून जेजू कितें म्हणटा वागता मध्ये बकऱ्यांक बरी धाडटा देखून सर्पा बरी चातूर. बकरे जाल्यार कशें आसता आमी बेप्पा न्ही. बेप्पा जावन जिये नाकात. कशें देवाचें उतर आमकां सांगता सर्पा बरी चातूर आनी पारव्या बरी. पूण पारव्यां बरी सादे बळे जाय. सादे आनी बळे. पळयता ना सादे. म्हाका ल्हानसो आसतना सादू म्हणटाले म्हाका बरें सादो म्हणून म्हाका सेमिनारीक धाडुल्लो. सेमिनारीक गेल्ले उपरांत कळ्ळो हो सादो गी हो सोरोप गी म्हणून. 8 जाणां पैकी हांव सादू आसलो. पळोवंक सादो न्ही गे तोंडांत बोट घाल्यार सापोवंक कळना तसले आसात न्ही आमी घालून पळया. हातूंत गिळटात की ना पळया. तशें न्ही पूण कितले आमी सर्पा बरी चातूर आसूंक जाय म्हळ्यार सत्रायन आमी आसूंक जाय. पूण तितलेंच हेरां मुखार आमी जेच्या पाटलावदार देखून पारव्यां बरी. आमी थंय पारव्या बसल्या तुमी पळोवंक नात थंय ग्रावंडार आसात. आनी कालच आमचो जॉन आनी आमचो बेन्ना म्हणटाले ते खंय धांवनात आतांच येतात खंय. पारवे कावळे येवन दित पळया गोणी येवन दित पळया वय कित्याक पारवे सादे. सबारपटी तुमी पळयला न्ही पारव्यांक धरतात आनी अशें सोडतात. शांतीसो गुर्त जावन समाधानाचो गुर्त जावन. आज आमकां आमी कितले आमी देवाच्या उतरांचेर आमी पळया न्ही बांदून हाडूंक आसा. देवाच्या उतरां मुखांत सत्राय आमी आपणावंक आसा. सर्पा बरी चातूर. चातूर म्हळ्यार जानवायन बरुल्ले 7 जाणां जाल्ले नाजाल्यार आमकां चातूर जावंक जायना. नाजाल्यार आमी बेप्पा कोणी आमकां आवदू बसवा आवदू अल्ला बसवा अल्ला करतात. बग्गिदावानी गोंदू गुद्दू आयकोना तुमी बग्गल्ले तसो सगळें आमकां. पूण तशें न्ही. कोणी लागीं आयलो म्हणटा सोरो बग घाता की कन्न सांगा लागीं आयल्यार मात वय मू नाजाल्यार तुमच्या फाटल्यान येता तो तुमी ताच्या फाटल्यान वता ते. तर तमसो तुमी गावलें सादे बळे पूण लागीं कोणी आयल्यार चतूर. कित्याक म्हळ्यार म्हणटात न्ही थोडे बी कॉशियस म्हणटा अलर्ट बी अलर्ट. देवाच्या भुरग्यांनी केन्नाय सत्राय आपणायचे. चातूर म्हळ्यार हांव एक हरियकांत हांव तूं चातूर न्ही. एकदम जानवायन बरोवन खंयच्या घडयेक कितें जाता म्हळ्यार आमी नेनाव पूण खंयच्या की आमी बी अलर्ट न्ही. संवसारी मनशां बरी
कांय जाणवाय नातले समजून नातले या खंयच्याय की कांय वळखा नातले न्ही पूण तुका म्हाका आमकां आज जेजू सत्राय दिता कसली सत्र आतां मुखार आयका मनशा लागीं सत्र येनसला मनशा लागीं कालीच एक बरो व्हिडिओ म्हाका धाडला मनजाती विशयान बरो एक व्हिडिओ मनजाती भोवशा हांगा मनजाती आसा सुकणीं आसा तशें थोड्यांक व्हिडिओ धाडल्यार पदऱ्या बाक भोव लायक म्हणून आनी बरो आसा तो छानी ताने येयल्या येतल्या वेतल्या कडेन पांयांक पडून उदक विसारता एक मांकोडी भुकेला थंय बशिल्ल्या कडेन इल्लें खावंक विसारता तशें मस्त मनजाती दाखयल्यात पूण मनजाती कडेन आमी सत्र सरपा कडेन आनी केळोंक वचनाका थंय पूण हांगा देवाचें उतार सांगता कितें म्हणून मनशा लागीं सत्र मनशा लागीं सत्र येनसला पळया न्ही आज भाव भयणीनो पळया तुमी समाजांत कितें जाता आमच्या देशांत कितें जाता राज्यांत कितें जाता आमच्या बंदन कितें जाता आज तुका आनी म्हाका आमकां भें कोण आडयता कोण आडयता मनीस आज भे मनशा दोन मनशाक केदाळ कोण कितें करता म्हणलें कोणी नेना दुसऱ्या खंयचे भे आमकां गरज ना आतां वडोलता आमी उलोवन आसले आतां जायत्या घरां भितर आतां उदक आयलां वय वय गे न्ही घरां मेळटा जावन सोंप्याक उदक आयलां वय आतां हे उदक भितर येताना ह्या उदका सांग आतां जीव दाळ्यो येतात की ना जीव दाळ्यो येवन येवन खंय सुकाट म्हळ्यार सुको जागो आसा थंय सोदतात की ना येवन येवन तुमच्या घरा भितर खंय गी हांगा गी तेंगी लिपोवन बसतात की ना कालच हांवें न्यूजार पळयलें सगळो गोठो उदकान भरला गोठ्यांत गोरवां आसात सगळो गांवूच न्हांवून गांव थंय बांयदोर उदकान बुडला आनी तसो गोठोय उदकान बुडला आनी गोरवां त्या हातून गोठ्यांतच आसात कोणूच ना तांकां बचाव करतलो मनशांक व्हरूंक आयल्यात NDRFचे काल्यात दोनी घेवन आयल्यात तांकां बसून व्हरतात पण हांगा देवाचें उतर सांगता मन जाती लागीं सुकण्यां लागीं ह्या जीवदाळे लागीं उलय तुमी बरसतना सत्र घेवची गरज ना पण हांगा तुका म्हाका आमकां क्वेश्चन म्हणटा आमी कितें म्हणटात एक सत्र कितें ती मनशा लागीं सत्र येनसला देखून तो जायते फावटी आमी उलोवन सुकोवन पडटा हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन आमी उलोवन आमी सुकोवन पडटा आनी जाता तितलें आमी मरये बरी सोम्या लागीं उलोवन आसल्यार सोमी आमच्या लागीं उलोवन आसल्यार आमी अशें सुकोवन पडना मागीर आमकां पयल्या वाचपान आयको मेळटलें आमी कित्याक सुकोवन पडटा म्हळ्यार हाजे कडेन ताजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन उलयता कोण ना कोण आमचें उलोवन आनी दुसऱ्या तरेन घेता आनी ते आमकां दुस्मान जातात आनी मागीर आमचे अपराध मानतात मात आनी कोणाक सांगतात तशें म्हळें अशें म्हळें म्हणून मागीर आमकां दुस्मान उपजातात देखून तुमी आयकलां न्ही मौनम पंडित लक्षणा म्हणून आयकलां मौनम पंडित मागीर उलोवचें पट्टिंग लक्षणम मौनम पंडित लक्षणम मातनाडुವುದು आतां हांगा उलयता देखून म्हाका पट्टिंग लक्षणम म्हणा नाकात हांगा न्ही तुमी आयकलें कोणी मोदें येवन दाय घालता जाल्यार तूं काकाल्याक आदिका प्रसंग म्हणना ते तूं काकाल्याक म्हळ्यार अर्थ वो आमी साबार पोटी ताच्या काका हांकां नाका मेळोवन हाचे विशयान ताचे विशयांचे विशय उलोवन आमी दुस्मान काय जोडून घेता एकन घेता देखून देवाचें उतर सांगता मनशा लागीं चलतना सत्र येनसला कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले पळयात न्ही देखून हांवें सांगलें विश्वासघात परच्या परत तुमी पळयलां न्ही आनी एक हें जालें खंय अमरावतींत एका भावाक ताच्याच इश्टान ताका जिशू मारलो गोमटी खातन आनी ह्या बेल्ल्या भावान कोणें ताका जिशू मारलो ताच्या भयणीच्या काजाराक आनी हात उखलून कुमक केल्ली ते दुसऱ्या धर्माचे पूण बरे इश्ट देखून हांगा कशें आहा पळय देवाचें उतर ते तुमकां खंय व्हरतले निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेरबान मारतले पळया न्ही तांच्याच सिनागोगांनी
देखून सत उलयतल्यांक देवाक वळखून देवाक उंचुबारतल्यांक सिनागोगांनी तुमच्या सभेंत तुमच्या समाजांत तुमच्या कुटुंबांत तुमच्याच पवित्र सभेंत कितें करतले तुमकां जेरबान मारतले म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले. हे जेजू पासत. आतां हें तुका म्हाका आमकां सोसूंक मेळना. जेजू पासत न्हय खंयच्या धर्मा पासत जाती पासत या खंय राज्य केंद्र आसा ते कोणी खंयच्या एका पार्टीच्या कितें म्हणटात निती पासत न्हय. जेजू म्हणटा म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले. देखून आज आमकां जेजू पासत उलोवंक मेळटा तर तुमी भागी भाव भयण. ते एकांतर हांवें केला न्ही भागी तुमी म्हजे फागी रावंक विसला म्हजे संगी जिवीत आसा म्हजे लागीं येया तुमी धांवून वेगी. संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजांत गोपांत म्हज्या सदांच तुमकां बसोंक आसा. संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजांत गोपांत म्हज्या सदांच तुमकां बसोंक आसा. मातव शुभ वर्तमान अवस्वर 5 वळ 11 आनी 12 एका पयलें. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11-12. म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक आनी सर तरांची गडपांकन तुमचेर आड उलयतात. जेजू खातीर तुमकां सोसूंक मेळना तर तुमी भागी. न्हय तुमच्या अहंकारा खातीर तुमच्या गर्वा खातीर हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता दवन हांव वाग हांव कोणाकी भियेना ताचे कडेन हाजे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन हांव लढाय करना. आज येयलां तसा ह्या पुलीस कस्टडीन तसा ते भाग न्हय भियेनाका. आज साबार जाण आमी पळयता समाजांत वायट करना दुसऱ्यांक जायतो लुकसाण करना अन्याय करना. आज येयलां तसात ह्या खंयच्या पुलीस कस्टडीन तसात ते भागी न्हय भियेना. कितें बरें वाचला न्ही. म्हजे पासत म्हणटा जेजू तुमकां अकमान सोसूंक जेजू खातीर तुमकां अकमान सोसूंक दगदणी बगूंक वा दगदणी भोगूंक आनी सर तरांची गडपांक या तुमच्या विशयान सर ताची गडपां करना तुमचेर आड उलयतात. तुमचे विरोध आड उलयतात तर तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. देखून जेजू खातीर तुमकां आयकूंक मेळ्ळ्यात तुमी भागी. म्हजे खातीर अकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयताना भागी तुमी म्हजी परजा. म्हजे खातीर अकमान निंदा सोसूंक तुमकां मेळटा तेन्ना घडपां करून उलयताना भागे तुमी म्हजी परजा. तर तुमी कितें करीत मुखली वळ संतोष आनी उल्हास पावा म्हणटा देवाचे उतर. जेजूच्या राजा खातीर तूं खरेंच जेजूच्या माना खातीर महिमे खातीर तूं खरेंच तूं वावुरताय तर कोणी कितली निंदा करून कोणी कितल्यो खबऱ्यो करून न्ही तुवें आनी हांवें आमी कितें करीत जाय संतोष पावा जाय. संतोष पावा आनी उल्हास पावा कित्याक सर्गा राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. हांगा मेळचो ना प्रतिफळ हांगा मेळचो ना मान सन्मान अभिमान पूण खंय आसा कालच एक ल्हानशी शिकोवण हांव आयकोन आसलो म्हाका कोणें फॉरवर्ड केल्ली आनी त्या सोम्याच्या सेवकान सारकें सांगलां हांगा कोण हांव म्हजें म्हाका म्हणून लोकांक तांचे थंय हाडटा ताका सर्गीच्या राजांत जागो आसचो ना. पण हांगासर कोण जेजूक उबारता कोण ताच्या मना खातीर महिमे खातीर ताका उबारता ताका सर्गीच्या राजांत जागो आसतलो. माते वांजेला 10:32 मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 32 तो नायका. देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता देखून भियेनाकात कोणी तो जावन दी हांव जेजूचो पाटलावदार
नाही धर्मासो जातीसो या खंयच्या फुडाऱ्यासो या सेवकासो हे सांगूंक तुमच्या मतीन कसं या आमी कोणाचे फाटला उदारे आमी कोणाचे शिस फाटल्या 2 हप्त्यातून ఎంత आमकां आयकूंक मेळटा फाटला उदार आमी जेजूचे फाटला उदार आमी जेजूचे घेवन कोरे सामचे शांतीपणाचे फाटला उदार आमी जेजू क्रिस्तांव म्हणून तुमी कितें म्हणटात ते हेम्मे नाका क्रिस्तासो म्हणून आमी ते हेम्मे म्हळ्यार तो कितें म्हणटात तें धैर्य देखून वाचती वळ मॅथ्यू 10:32 देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो आमी जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची देवान आमकां रचला आमी ताच्या सारक्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं जेजूची पुता तूं कोणाचो डाडा हांव जेजूचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी देखून ह्या दोगां भुरग्यांक न्ही क्रिस्ताक आनी कियोनाक पळया न्ही हा सांगतो अर्थ आसा भाव भयणी न्हू जावं पुरो रोशनाक आनी आमच्या प्रितीक देवान एक दान जावन दिलां एक देण जावन दिलां पूण आमी सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पण करतना पुता तूं कोणाचो बाळा तूं कोणाचे मम्मी वडोलता आमी ब्रेकफास्ट करतना आनी बावस्ट्यांनी उलोवन आसल्या आज भुरग्यांक देव बिरांत दिवच्या बदलाक आज भुरग्यांक आमी हें शिकयता तें शिकयता फायटींग शिकयता डान्स शिकयता काल ब्रेक डान्स शेक डान्स खंयची खंयची डान्स आयल्यात पळय मू आज टीव्हीर पळयलेंत भुरग्यांक आमी शिकयता एक दीस तुमी रडताल्यात तुमच्या भुरग्यां खातीर तुमी न्ही जाल्यार आज कोण म्हजी शिकोण आयकता संवसार बरो रडतल्यात कित्याक जेजूनच म्हणा म्हजे पासो तुमी रडा नाकात रडा तुमी तुमचेच पासोत म्हजे पासोत तुमी रडा नाकात रडा तुमी तुमचेच पासो रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत तुमच्या रडा रुदान करा बोबाट मारा भुरग्यां पासोत कित्याक म्हणून जेजू सांगता थंय येतले असले दीस मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें बापूय आपल्या भुरग्यांक आवय आपल्या दुवांक भाव आपल्या भावाक भयण आपल्या भयणीक धरून दितले ते दीस येतले म्हणटा देवाचें उतार आतां हांवें फादर जेरीन सांगचें न्ही देवाचें उतार कितें सांगता कितल्या वर्सां पयलें बरयलें उतार कशें सज जावन आसा ह्या दिसांनी पूण आमी आमच्या भुरग्यांक कितें शिकोवन आसा आज देव बिरान शिकया बांबयन देवाची वळख शिकया कारण येचा देवाची वळख दिया तांकां जसो मोग करूंक शिकया नाजाल्यार खंडीत जावन आमची भुरगीं आडवाटेक येतलींच खंडीत वेतलीं देखून कितें वाचताय मुखार 32-33 पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर हांवें नाकारतलो जर तर जेजूक आमी नाकारता आमी धर्माचे म्हणून जातीचे म्हणून कुळयेचे म्हणून कुटुंबाचे म्हणून सोयरे म्हणून या पयस सभेंतले म्हणून जर तर आमी जेजूक नाकारता वडोले बाबा आश्ट्यानीन बरे दाखले दिल्यात तुमकां कोणाक तुवें मुखार दवरलाय किर्तन 16:8 सांगता किर्तन 16:8 दाविदान कोणा मुखार दवरलो हांवें तुवें आमी कोणा मुखार दवरलां आयका सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां सर्वेस्पराक ताणें मुखार दवरलो दावीद रायन आनी तो म्हज्या उजव्याक आसा देखून म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना पळया न्ही हांवें आनी तुवें आमी कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला
तो सेवाक काल ती शिकोण आयकताना म्हणालो जर तर तुवें तुज्या दुडवाक मुखार दवरलाय त्या दुडवावरीन तूं नासतले. सोम्याच्या सेवकांनी केदेंकच दुडवाची आशा करची न्ही. ह्या दुडवाक मुखार दवरचे न्ही. तें सत भाव भयणी कित्याक दुडवाचो मोगूच सर वायटाचे. देखून 27 वर्सां केन्नाय आमी दुडवाक मुखार दवरिना येनाकात गरज ना. कोणा मुखार दवरीचे हांगा कितें आतां पाटी 33 कितें म्हळें मॅथ्यू 10:33 पूण मनशा हुजीर जो कोण म्हाका नाकारता ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीरी हांवें नाकारतलो म्हणटा जेजू. पण आमी हांगा नाकारता जेजूक स्विकार करना सांगा. हांगा आमी जेजूक स्विकार करना कोणाक न्ही धर्माक जातीक या कुळयेक जेजू स्विकार करना आनी जेजूक आमी परगट करना मात्र न्ही जेजूक आमी साक्ष दिवन आसा. खंडीचा बापा हुजीर तोय आमकां स्विकार करतलो. या तुमी विसरून काडल्यानो बघा तुमी संतोस म्हज्या भुरग्यान तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमच्या बोटात. या तुमी तयार केला तुमकां वर्त्या संतोषान अधीन दिला तुमकां वर्ताच्या मोग. देखून संवसारांत कश्ट आसतलेच ते तुमकां व्हरतले. पाटी यायच्या शुभ वर्तमानेक सिनोगोगान तुमकां व्हरतले ते तुमकां जर्मान मारयतले. म्हजे पासोत तुमकां राया आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले. जावं पुरो साबार पोटी तुमकां रावयला आनी रावचे पडटले. आतां राय म्हळ्यार व्हडले राय नाका आमकां खंयचे बायले. राया बरी पदवी चलयतले राया बरी अधिकार चलयतले तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत नात गी कुटुंबांतच नात गी वाड्यांतच नात गी पिरगजेंतच नात गी समाजान नात गी ह्या राज्यांत राष्ट्रांत देशांत ना ते. राया मुखार तुमकां उबे करतले. पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. पूण कोणा मुखार येयल्यार तुमी जायची साक्षी. तुमी कांय हेंकां डिफेंड करची गरज ना. तुमी खाली साक्ष दिवची. आतां पिलात आमकां जेजू साक्ष दिली कितें म्हणून आमी वचता जोच्या वंजलांत वचवर 18 आनी 30 आनी 7 आनी 30 आनी 8 जॉन 18 वर्स 37-38. तशें जाल्यार तूं एक राय विचारले पिलातान. पिलात ताची तणकी करता तूं एक राय घे म्हणून. पण जेजून साक्ष दिली. कसली साक्ष दिली ऐका. जेजून जाप दिली हांव राय म्हणून तुवेंच म्हळें. हो हांव राय जाता तुका भिरांत. पूण जेजू म्हणटा हांव राय म्हणून तुवें म्हळें. सताक रुजवात दिवचे. रुजवात म्हळ्यार साक्ष गवाही म्हणटा आमी. सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम. ह्या पासोत हांव जल्मालो. हांगा आसलो तुमी हर एकले सताक रुजवात दिवचें आमचें काम. तुजें आनी म्हणजे आमचें काम कितें. सताक रुजवात दिवचें काम. सत कोण बाप सत पूत सत पवित्र आत्मो देवाचे उतार. तुजी आनी म्हजी साक्ष बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आनी ह्या सत म्हळ्यार उतराक. हें केदाळ मोतीन दवरा. तुमी सेवाकाक साक्ष दिनाकात. ह्या जाग्याक संस्थाक साक्ष दिनाकात. कोणाक साक्ष दिया. सताक साक्ष. जेजू म्हणालो सताक साक्ष दिवचें म्हजें काम. ह्या पासोत हांव जल्मालो. ह्या पासोत हांव जल्मालो. ह्या पासोत हांव संवसाराक आयला. हांव कित्याक आमी संवसारांत आसा कित्याक. तूं आनी आमी आसां जाल्यार आतां तुका आनी म्हाका आमकां समजा जाय काली कितले वर्सां म्हणलें जिवीत जोडूंक न्ही. आतां तुका आनी म्हाका आमकां संवसारांत देवान दवरलां सताक साक्ष दिवंक. ह्या पासोत हांव संवसाराक आयिल्लो. सत मानून घेवंक तयार आसा तो प्रती एकलो म्हजो ताळो आयकाता. साबार जाण तुवें सांगतना कोणी मानून घेना कांय फरक पडना. तुवें मानून घेतला हिंगे म्हणलें गरजेचें. आतां हांवें दिवची शिकोवन जायतो लोक सत मानिना पूण शिकोवन दितलो हांवें सत मानलां हिंगे म्हणलें गरजेचें. नाजाल्यार तो काल म्हणटा तो सोम्याचो सेवाक जेजूच्या नांवान आमी बिझनेस करता म्हणून जाता. हांवें म्हज्या जेजूक सत म्हणून मानून घेतला हांगी.
आणि तेच मानून घेतला पावना त्या स्वताचेर म्हजे जिवीत हांवें बांदून हाडलांगी. कसली परिस्थिती होती तुका या म्हाका आमकां बिरान ना. आमी साक्ष दिवची कोणाक? धर्माक न्ही, जातीक न्ही, कुळयेक न्ही, कुटुंबाक न्ही, सैऱ्यांक न्ही, संस्थाक न्ही, समाजाक न्ही, कोणाक? जेजूक. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारान. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी केदींच्या संवसारान. आसरो म्हजो हर काळारी त्या जिवनान. आसरो म्हजो हर काळारी दिसपट्ट्या जिवनान. म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी. कालच हांवें युट्यूबार ते सेम कंतार पळयले. 40,000 लोकांनी हे जवळ आयकून जालां ते. 40,000 लोकांनी हे कंतार म्हळ्यार ते दाखयतात न्ही. पळयल्यार आयकल्यार पावना. 40,000 न्ही, कोंकणी कोणाक समजतात आनी सगळ्यांनी अशी साक्ष दिजे. तुमी म्हाका साक्ष जातल्या पाटये कितें वाचलें? पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात. सगळ्यांकी. आतां कळ्ळी क्रिस्तांवांक सांगता मेळटना म्हाका हें जिवीत कशें, म्हाका शांती लाभल्या. तशें सांगा. हांव पातकी जावन आसलो, आतां हांव नितळ जाला. हांव दुखांत आसलो, आतां सुखांत आसा. हांवें धैर्य सांडिल्लें, आतां धैर्य मेळ्ळां. कोणा वरवीं म्हणटा खंय तो तेंगे एकलो हांगा येयल्लो जागो पळोवंक. तशें जागो न्ही, जागो दाखोवंक येना, आडी नाकात. कोणा वरवीं? कशें आमच्या बाबा विक्रमाक पळय तो पेट्रोल घालतना पर्संतले पयशे काडटाना एकल्यान एकल्यान जेजूच्या शिसान पळयले. ओ कसलें पिंतूर आसलें ताच्या पॉकेटीन? जेजूच्या काकूळ दैवीक. आनी तो कितें म्हणलो तो भाऊ? पयले अक्रिस्तांव आसलो. ही पळोवन हांवें आज ह्या जेजूक स्विकार केला. देखून आज म्हजें जिवीत बदललां म्हणून. देखून हांव साक्ष जेजूक मात्र बाबा. तुमी म्हाका साक्ष जातल्यात. आमी वचता आपोस्ताच्या कृत्यांत अवस्वर 1:8. आपोस्ताच्या कृत्यां अवस्वर 1 आनी 8. जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें आनी कितें जातल्यात तुमी? पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें. उपरांत जेरुसलेम आतां एका जेरुसलेमांत सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या पोंतांतावन पोंत पर्यंत तुमी म्हाका साक्ष दितले. खंय गेल्यार जेजूक साक्ष. जाग्याक साक्ष दिनाकात भाव भयणीनो. साबार जाण आमी सुखी करता. आमी जेरीच्या मागण्या घेता ना, जेरीक साक्ष दिनाकात. जेरी तुमचो तारोक गे सोमी गे सोडून दार गे. म्हजो सोमी कोण आनी आमचो सोमी कोण? ताका साक्ष दिवया, ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोग ताजो करुया, ताका मान करया, ताका नामान करया, महिमा ताची गावया. ताका वळखुया, ताका जाणा जावया, मोग ताजो करुया, ताका मान करया, ताका मान करया, महिमा ताका ताका साक्ष. देखून आज जें गरजेचें खंयच्याय परिस्थितींत तुमकां कोणाय मुखार व्हरून दीत, कोणी तुमची तणकी करून दीत. पयलीं हांव जेजूक वळखानातलो, आज हांव जेजूक वळखाला, हांव वळखाल्या. आज जेजूक मात्र हांवें मुखार दवरला न्ही आनी कोण आयकी. चिंतनानी सयत कोणाक मुखार हाडूंक ना. पयलीं आमी दिश्टी, आमच्या दिश्टी मुखार कोणी ना कोणी आसा जाल्यार वडोल भावान सांगला न्ही व्हडली जेजू येदोसो लिली पुतयान आनी तुवें नामान करसो व्हडलो गलिवार गोलियात. अशें जावंक नजो. ताका उंच जाय जो अंसवांजेला वचो 12:32 जॉन चॅप्टर 12:32. म्हाका तुमी उंच उबारलेल्या वेळार हांव
सगळांगी मुजे थंय वडतलो म्हणटा. आज कित्याक आमी शिंपडल्या ताका उंच उबारतना तो आमकां ताजे सवें ताजे थंय वडतलो म्हणटा. जॉन 12:32. आनी म्हाका धरणीर तावन उंच उबारलेल्या तुमी उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय वडतलो. सर मनशांक देखून आज तुवें आनी हांवें कशी वरची सगळ्यांनी कोणाक वळखा जाय. सगळ्यांनी कोणाक तांचो सोमी सोडून आमी स्विकार करचे. जेजू म्हणजे एकच आशा न्ही आमचे मारिपाचो सगळ्या आमकां वळखा जाय म्हणून. म्हाका एकच आशा आसा संवसारांतल्या सर्व आनी सर जनांगाच्यांनी सर जातीच्यांनी सर कुळयाच्यांनी सर धर्माच्यांनी जेजूक वळखा जाय. आनी येतलो तो दीस पूण ती घडी निमाणी घडी संवसाराच्या आखेर जाताना येतलो. कित्याक सर ताजे दिश्ट घालतले म्हणटा देवाचे. खंय ते आमी वाचता उगडामणच्या बुकान गी अवस्वरी 1 आणि 8. हांव आरंभ आनी अंत न्ही ताचे पयले 7वी वळ. पळय तो येता खूप आंबर हर एकलो ताका पळयतलो. ताका कश्टिल्ल्यांचे दोळे ताचेर पडतले. संवसारांतल्यो सगळ्यो परजा ताचे खातीर विलाप करतल्यो. बरें येयला तो दीस येतलो. देखून आज आमच्या भोंवतणी हें पुराय जाताना आमी भिवची गरज ना. असो लाखांत आतां भुंय कंपन्यो सुरू जाल्यात. वय मू कितल्या कडेन आमच्या कर्नाटकांत भूमी बिरुकू बिट्टिद्दे. वचूं ना तुमी भूमी बिरुकू बिट्टिद्दे खाली दाखयताले. हळी सुटला हळी इतलें गुण जालां केदाळा पडटा म्हूण सांगूंक जायना. पूण हांवें आनी तुवें आमी भिवची गरज ना. कित्याक आमी सत मानून घेतला देखून सताक आमी साक्ष दितल्या. देखून दिसाल्या कितें जाता ह्या घडये जाल्यार कितेंय नासावन वचून पूण जेजूक घट्ट धर, जेजूक आरोन धर, जेजूक पोटलून धर, जेजूक स्विकार कर म्हूण सांगूंक तुमी धैर्य घेस. जेजूक उलो मार नाजाल्यार आमी बुडटले हांव नाजाल्यार आमी नासोन वेतले हांव. आतां हे पाटी शुभ वर्तमान एक तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण चिंता करिनाका. नोट्स बरोवन व्हरिनाकात. कोणाय मुखार वयतना तुमचो जेजू तें असलो मोग मुखार हाडा, तुमचो भावार्थ मुखार हाडा, तुमची जाणवाय मुखार हाडा, तुमची समजणी मुखार हाडा, मात तुमचे जिवीतच तांचे मुखार हाडा. हांव कितें जावन आसलो, हांव आज कितें जाला, कोणें म्हाका नवो केला. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू. तुजें नवें जिवीत जावं दी तांकां साक्ष. ते म्हणटात न्यू लायफ म्हणून दी वय. तांकां समजना न्यू लायफ म्हळ्यार अर्थ तांकां गुंतल. न्यू लायफ म्हळ्यार अर्थ कितें नवें कोणा थंय नवें जिवीत. संघांत समाजांत संस्थांत नवें जिवीत न्ही. म्हणजे जेजू थंय नवें वय पोरणे ताच्या देवाची उतार काडणी दिल्या जालें. देवाची उतार सांगता न्ही 2 Corinthians chapter 5:17 कोरिंथकारां बरयलें दुसरें पत्र 5:17 कोणी तर जेजू थंय आसा तर न्यू लायफ न्ही तो नवें जिवीत. ऐका 2 Corinthians chapter 5:17 तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त ते जियेता तर देखून पयलीं हांव क्रिस्तांत नासलो, क्रिस्तांव जावन आसलो. पळया फरक पळया. पयलीं हांव कितें जावन आसलो, क्रिस्तांव जावन आसलो. पूण आतां हांव कितें जावन आसा, क्रिस्तासो जावन आसा. वास कोण एकलो क्रिस्त ते जियेता तर म्हळ्यार क्रिस्तासो म्हळ्यार क्रिस्तासो जियेता तर तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेले आनी सगळे नवे जाले. हेच्या पयल्या वचपाक आमकां आयको मेळटलें. मागीर आमी पोरणे घेवन जियोन आसा तर क्रिस्तासो आमकां जिवीत ना. पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें. तुमकां बघना गे सगळें नवें जालां म्हणून. तुमची चिंतना, तुमची उतरां, तुमची बोगनां, तुमची जिणी, तुमच्यो करण्यो, तुमची साल समकण बघना गे. पयलें कशें आसलें आतां कशें आसा म्हणून. पयलें माराक मार बारांबे येल्लो तूं न्ही गे. आतां
उलो म्हळे न्ही कोणी कालें केल्यार सरपा बरी चातुर पारव्या बरी सादे बोळे ते म्हणून का हाका कितें जालां अर्थ तो देखून फाटी त्या घडये तुमी कितें उलयचे तुमी चिंता करची नाका कित्याक कितें उलोवचें म्हूण कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें. देखून हंकारान उलयनाकात भावार्थान उलया. कोणी मेळ्ळो म्हणून तर्कन उलयनाकात. म्हाका हांव रे तिरेक वचून इतलें कळीत जालां म्हाका इतलें जालां तुका उत्ता सगळें तूं काडटना हांव ना. भावार्थाक साक्ष दिया, जेजूक साक्ष दिया, मोगाक साक्ष दिया, तुमच्या नव्या जिविताक साक्ष दिया. म्हाका इतलीं कोटेशनां येतात पयलीं हांव ज्ञान आसलो पट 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 कोटेशनां काडून दिवल्यार काय जायना. बरें लागी जसो मोग कितलो तुवें आपणायलाय भावार्थ कसो तुजो घट जाला तीर जाला कितलो तूं आज विश्वासी रावलाय तुज्या जेजूक ताका साक्ष दिया. आनी त्या दाळा साक्ष दिवंक तुमी कितें म्हणा जाय म्हण तुमी चिंता करची गरज ना. कित्याक लूक 12:12 कितें म्हणटा लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 12:12 लूक 12:12 तुमी कितें म्हणा जाय ते त्या घडये पवित्रात्मो तुमकां तो शिकयतलो. कोण शिकयता उडोले आयकले आमी पवित्रात्मो येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी तुमी सगळ्या गांवांनी खंय गेल्यार म्हाका हय मू पवित्रात्मा कोणाक साक्ष दिता. तुजें तें खरेंच पवित्रात्मा आसा जाल्यार तूं जेजूक साक्ष दिताय. तुजें तें हंकार आसा गर्व आसा ह्या संवसाराचें जाणवें आसा जाल्यार तूं जेजूक साक्ष दिनाय. तूं तुज्या हंकाराक या तुज्या जाणव्याक तूं साक्ष दिताय. सभाजन तर्क करतात वाद विवाद करतात. तुका आनी म्हाका आमकां वाद विवाद करूंक विंचून काडूंक ना. हांवें एकटी सांगलें न्ही एकलो पवित्र पुस्तकान घेवन आनी एकल्या कडेन झगडटा वाद विवाद करता. जेजू येता पवित्र पुस्तक धरलेल्याक वण काडटा. तुका हांवें वाद विवाद करूंक विंचूंक ना. देवाची बरी बरी खबर परगट करून तुका विंचला ये म्हज्या सांगाता म्हणून. आज तर्क करणं सभार टीव्हीचेर तर्क जाता न्ही वाद विवाद जाता न्ही डिबेट म्हणटा आमी वय की न्ही ह्या धर्माच्या आनी एका धर्माच्या ना गरज ना. मदर तेरेसान खंय तर्क केलें आसा गे जेजू विशयान ती साक्ष जाली वय मू गांधीजीन केदाळ वाद विवाद केल्लो आसा. कालच एक पिक्चर मेसेज हांवें वाचली. गांधीजी तो न्ही बॅरिस्टर तो वकील वय मू तो वकील जावन ताणें ताच्या जिवितांत एकूच एक फोट मारली ना खंय आनी एकल्या विशयान ती दिला थंय फोटो दिल्या ताणें मारच्यो फोटीत खंय बोल बच्चन फोटीत. पण गांधीजी वकील जावन एकच एक फोट मारूं ना स्वताक साक्ष. देखून गांधीजीच्या जिवितांत तुमी म्हणून इन सर्च ऑफ ट्रूथ म्हणून ताणें एक बूक बरयलो वय मू स्वताच्या सोदनेर म्हणून स्वताच्या सोदनेर. आनी त्या दाळा ताका मातेव असो वांजेला वसोर 5 सगळो ताका ताजें जिवितच बदलिता. दोंगरावेलो प्रसंग ताजी सगळें जिवितच बदलिता. ह्या एका प्रसंगा मुखांतर जेजूच्या गांधीजीचें सगळें जिवितच बदलता आनी तो अहिंसाची वाट धरता. स्वताक साक्ष अहिंसाक साक्ष जेजूक साक्ष जिविताक साक्ष मोगाक साक्ष. देखून त्या घडी कितें उलयचें म्हणलें तुमी चिंता करची गरज ना. कित्याक उलयतले ते तुमी न्ही बगार तुमच्या बापाचो प्रेरकत्मोस तुमचे उद्देशी उलयतलो. पळ्या न्ही देखून आमी हर एकाक कोणाचेर वनवन आसायचे खंयच्याय घडये खंयच्या परिस्थितींत तुमी नेनात खंयच्या परिस्थितींत हांवें पवित्र रत्न उलोवप करचें तक्षण तो जाणवाय दिता. तक्षण सर्गीच्या आत्म्य पवित्र देवोनी वाळो दी म्हाका मोग दी म्हाका नी शांती समाधान. खंयच्याय घडये पवित्र आत्म्याक तुमी उलो करा. मजतदार तो पाराकलीत तो जिने सांगाती तो देवान तुका जेजूच्या नांवान धाडलोलो सगळ्या तुज्या जिवितांत तुका धैर्य दिवंक सोदतो. आनी त्या घडये कसलो निर्णय घेजे पवित्र आत्मा तुका खंडीत वाट दाखयता. सबार जाण आमी कोणा उलो मारता कोणाक उलो मारीचे हांवें सांगलां न्ही रोमाकारां आपल्या पत्रांत आवस्वर 8:20 आनी 6
तुजें अस्कत काय तर तसो पवित्र आत्मा तुका कितें करता म्हणून कशें आनी कितें उलयचें म्हण तसो पवित्र आत्मा तुका सांगून दिता दाखोवन दिता. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 26. तशेंच आमचे अस्कत काय तुजें आमचें अस्कत काय आमकां आत्म्याचो आदार आसा. पळय न्ही देवाचें उतर सांगता तुका म्हाका आमकां आत्म्याचो आदार आसा. कित्याक कित्याक आनी कशें मागचें कशें मागचें तें आमी नेणाव जाल्ल्यान उतरांनी उसारूंक जायना तें आत्मोसो आमचे खातीर आपल्या हास्कार सुस्कारांनी विनंती करता. पळय न्ही त्या घडये आत्मोस तुका मागीर तुमचो चिंतू बरो. एक पटी कोणती एक बहीण म्हाका फोन येदोळ कोर्टा वचून पावता पयले पटीचेर तूं वच बी नाका कितें उलयचें म्हण कळ्ळें तुवें उलोवचें नाका म्हण तुवें उलोवची गरज ना तुवें खाली उबें रावल्या पुरो. आनी एखादा जड्जान कितें विचारल्यार तूं उलय नाका म्हळें. जाप पवित्र आत्मा दिता. मागीर ती कोर्टाक गेली आनी पयले पटी गेले पावता धैर्यान उलयली पावता. उलयली कोण धैर्यान उलयली कोण दय देवच्या आत्म्या भे मोजे दावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे नेव दय देवच्या आत्म्या भे मोजे धावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजे उलयता तो. देखून खंयच्याय परिस्थितीन तुवें आनी हांवें आमी दैरसाणची गरज ना पूण सत्राय घेवची गरज आसा. मुखली वळो पवित्राच्या शुभ वर्तमानांत कितें म्हणटा भाव भावाक पळय न्ही भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक भाव भावाक कोणी नाही काशा भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जीवशी मारच्याक दर्न दितलो. तेत दर्न दितले. जेजू कोणें दर्न दिल्लो जेजू कोणें दर्न दिल्लो ताच्यास तुका कोण दर्न दिता. बाबा आनी सांगलें न्ही कोणी आयल्यार बापान सांगलें हांव भितर ना म्हूण सांगू तूं केदाळा पाटी येता म्हूण विचारल्या वेळार तें हांव विचारन येता म्हणून गेल्लो पळय. आयकोन येता तेमी बापायन पुता सांगलें कोणी आयल्यार हांव भितर ना म्हूण सांग ना डॅडी ना तो केदाळा पाटी येता तें म्हाका सांगून हांव वचून भितर वचून विचारन येता म्हणलो. बाप भुरग्यांक धरून दिता आनी भाव भावाक धरून दिता मात्र न्ही. मुखार ऐका भुरगीं आपल्या माय बापाचेर उपराडटलीं मात्र न्ही भुरगीं उपराडटलीं आवय बापाचेर उपराडटलीं आनी तांचो जीव काडयतलीं. पळय न्ही काश कितले बाबा न्यूजार पळोवंक गेल्या थोडे फावटी आमी घाले आमच्या बिग जेच्या पयले इल्लो वेळ न्यूज पळोवचे पूण थोडे फावटी ते सांगतात काल एका तूं न्यूजान दाखयला बापायनच पुतायची मारला. बापायनच घडता बाबायन घडोवन आसा जायतीं घडीत आसात आमी मात्र सोम्याच्या हातांत सुरक्षीत आसा. देखून भुरगीं आवय बापाचेर उपराडटलीं ती नाका जिशी मारतलीं आनी तुमी म्हजे पाटलावदार म्हणले खातीर सोमेस्त तुमचो द्वेश करतले. पळय न्ही वो द्वेश करूंक कोणी आतां आमी जेजूचे पाटलावदार म्हणटना जेजू बरो की पाड जेजूचे कितें म्हणटात रिती रिवाज कायदे कानून आतांची शिकोवन बरी की पाड सगळ्या संवसाराक गोत्ता सवय मू पूण कित्याक द्वेश द्वेश हाडटा कोण हाडयता कोण ही देवसाराची कामां भाव म्हण न्हू तुजे थंय द्वेश राग क्रोध सिराकाच्या बुकांत हांवें सांगलां तुमकां आवस्वर 27:30 आनी आवस्वर 28:1 सिराक चॅप्टर 27:30 आनी 28:1 कितें म्हणटा राग आनी क्रोध राग तुजो क्रोध तुजो ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो तरी पातकी तांकां वेंग मारता सर्वेस्पर फारीकपण घेतल्याचे फारीकपण घेतलो. नश्ट तुका आनी म्हाका आमकां हो द्वेश तुजे थंय म्हजे थंय आमचे थंय आमी क्रिस्ताचे म्हणल्या तक्षण ताका कोणाक सैतानाक पळोवंक जायना तोडवंक जायना बाबा पयलें देखून पयलें क्रिस्ताच्या पाटलावदाराचो द्वेश. आतां सगळ्या संवसारांत कोणी द्वेश करता जाल्यार कोणाचो चड द्वेश करतात ती चिंतून पळया. तुमी गल्फाक गेल्यार हांव साबारपडी रिती दिवंक गेल्या वेळार म्हाका कारार आपोवन व्हरता कोणी ते सेक्युरिटीच्यान आनी परत रावयल्या वेळार ग्लास सकला करतना कितें म्हणटा ते कितें म्हणटात क्रिस्तांव म्हणटाना
ना एक वर्ड ते यूज करतात, काफीर. काफर म्हणल्यार अर्थ, म्हणल्यार अर्थ नाही. कळलं, मोगान सांगतात की काफीर म्हणल्यार व द्वेष. द्वेष भाव म्हण तुझो द्वेष कर ते म्हणतात न्ही तुका, म्हळ्यार ओगडसूं न्हू. काफर, काफर या काफीर काल म्हणटात ते. कितलो द्वेष. हांगा जेजूत म्हणटा कितें वाचलें आतां, आणि तुम्ही म्हजे पाटलावदार म्हजे पाटलावदार देखून सोमेस्त तुमचो द्वेष करतले, सोमेस्त तुमचो द्वेष करतले. आनी पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव जातलो. कोणी कितलो द्वेष करून दी. द्वेष केल्ले तुजे तावन मात पयस वतात न्ही, जेजू तावनी ते पयस गेल्या देखून ससनाच्या ससनाक ते हे तुझ्या म्हणजे आमच्या मतीक कितलोय कोणी द्वेष करून दी. तूं कोणाचो द्वेष करिनाका, तूं कोणाचेर राग करिनाका. तुवें द्वेष केल्यार ताका आनी तुका कितें फरक. तुवें आनी हांवें हेरांचो द्वेष केल्यार हांवें केदां म्हणलें द्वेश हवे देशाचा नाशा म्हणून. आज आमच्या देशांत द्वेष चडला देखून बेगीन आमचे देश नाशा जाता. मोग असल्यार मात्र आमच्या देशाची अभिवृद्धी जाता. वैज्ञानीक पळय हे हर एकल्याचो मोग, आजो ताजो दुबळ्या धाकट्यांचो हर एकल्याचो जातीकाचो खंयचेच लेखीन आसता. सर्वांचो आमी मोग केल्यार, सगळ्यांनी सर्वांचो मोग केल्यार मात आमच्या देशा एकदम अभिवृद्धी जाता. पूण हो द्वेष आसता पर्यंत खंडी जावन बरें जायना. हांवें सांगलां न्ही तुमकां, आमचो द्वेष कसो म्हळ्यार बालदेन घाल्ल्या कुर्ल्या बरी. बालदेन कुर्ल्यो दवरा, एक बरी भायर येता गी, एक कुर्ली तरी भायर येता गी, येता घाल पळय. मेल्ल्यो न्ही, भोशाने मेल्ल्यो घालून दवरल्यात, मागीर काण भायर दवरल्या. जियो जियो कुर्ल्यो तुमी स्टिलाच्या या प्लास्टिकाच्या या अल्युमिनियमच्या बालदेन घाला, एकच एक वयर येवन भायर येना. कित्याक येना, एक सट्टान आनी एकली कळ्ळें. बरें गोत्ता तुमकां पायवण. द्वेष म्हळ्यार तो कोणायकी बरें जावंक, कोणी बरें जाल्लें, कोणी बरें केल्लें, कोणी बरें गायिल्लें, कोणी बरें शिकयल्लें पळोवंक जायना तो द्वेष. आनी हांगा आमी जेजूच्या पाटलावदारांनी कितें जेजू बरी बरी जावंक, जेजू बरी बरें करूंक आमी कशें व्हरतना देवसाराक जायना, तें चडोवंक जायना. तुमचो द्वेष करतले पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बाचाव जातलो. कोणी कितलोय द्वेष करून दिता. म्हणून सांगलें न्ही, संतोष पावा, उल्हास पावा, तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजा, गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसोंक आसा. संतोष पावा, उल्हास पावा, तयार आसा करो तुमकां सर्गी राजा, गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसोंक आसा. बाचाव जातलो हांगा न्ही, संवसारान न्ही, सर्गीच्या राज्यांत. एक शहरान तुमकां दग दितना आनी एक शहराक पळून वसा. देवाचे उतार तुमकां सत्राय दिता, मात्र न्ही जागरण दिता. कोणी तुमकां द्वेश दिता जाल्यार तांच्या कासांत घासांत पडनाकात. बदलाक देवाचे उतार एका शहरान तुमकां कश्ट दिता जाल्यार आनी एका शहराक वसा. खरेंच हांव तुमकां सांगता, मनशापूत येवच्या आदी इस्रायलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करचे नात. न्ही आज भोवशे आमचो जायतो लोक, क्रिस्तांव लोक जेजूच्या मोगान न्ही शहरां सोडटा, अशें भियान न्ही. आतां आमचें अशें आसा, आमच्या समाजांत अशें आसा. तुमी आयकलां गी भारतांतून कितलो लोक आमचो देश सोडून भायल्या युरोपांत आज वचून सेटल जाला. कित्याक हांगाची परिस्थिती पळोवन. हांगा आमकां शांती ना, समाधान ना. हांगासर कितें म्हणटात भ्रश्टाचार सडला, हांगासर द्वेश सडला, हांगासर मांसां खाता लोक, शांती समाधानान जिवंक सोडिना जायतो लोक आज. आनी तांचे पैकी जायतो क्रिस्तांव लोकी. तुमी जाणात तुमकां आवय बापायक हांगा सोडून ते खंय पयलें बॉम्बे गेली, बॉम्बे सर्ग म्हणून आतां मागीर तांकां कळ्ळें सर्ग न्ही कर्ग म्हणून. मागीर दुबय गेली, दुबय जालें, मागीर दुबय तावन मागीर कळ्ळें दुबय ती कांय ना, दबाव चड आसा, प्रभाव चड आसा. खंय गेली, कॅनडांतून कॅनडा गेली. खंय तावन आतां खंय आसा म्हणजे नाडा कॅनडा म्हणटात, केनोडची म्हणटात. ओल उरला रे ते केनोडची. पळया पळया खंय तावन खंय पावल्यांत.
पूण हांवें संवसार सांडूंक सागिना. हांवें रावसो गांव तो, हांवें सो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्ही. हांवें रावसो गांव तो, हांवें सो देश तो, हांवें भोंवसो संवसार, म्हजो कांय स्वंत न्ही. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवांत, ना त्या परदेशांत, ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक सर्वामी यात्रेक पयनार पयनार आसांव पयनार. जल्मल्या जियेल्या दीस रात वावुरल्या, संवसार सांडून मंगळूर सांडून वेतल्या, बॉम्बे सांडून वेतल्या, दुबय सांडून वेतल्या, अमेरिका सांडून वेतल्या, चंद्र सांडून वेतल्या, मंगळा सांडून वेतल्या. आतां भियेतात खंय गेल्यार वचूंक आसा म्हणून. पयलीं तांणी चिंतलें खाली मंगळूर सोडल्यार बचाव म्हणून. खंय बचाव ना, सोम्याच्या हातान मात्र. देखून त्या 6 स्वर्धा वळ 34 जावन 30 आनी 6 पर्यंत मॅथ्यू 10 वर्स 34 to 36 जेजू कितें म्हणटा वयर कितें बरयलां? समाधान न्ही, बगार तलवार. पळया न्ही, हे म्हजे उतार न्ही. समाधान जेजू तें आसा, पूण जेजूच तो म्हणटा समाधान न्ही, तलवार. मुखार ऐका, हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंतिनाका. संवसारान समाधान ना म्हणा जेजून वय न्ही. मागीर ते पाटये जुवन संवंजला वसो 16 वळ 33 संवसारान समाधान आसचें ना. देखून हांव संवसारान समाधान हाडूंक येवंक ना. ऐका, जॉन 16:33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें खातीर जेजू थंय समाधान आसा, संवसारान समाधान ना. सारकें समजून घ्या, नाजाल्यार तुमी चूक समजतात. कोणा थंय समाधान आसा? जेजू थंय समाधान आसा, पूण संवसारांत समाधान ना. खंय गेल्यार ना. देखून ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारान तुमकां खंत बेजाराय आसतली, संवसारांत आसता पर्यंत खंत बेजाराय खंडीत आसतलीस, खंय आसल्यार आसतलीस, पूण धैर्य घेया. हांवें संवसाराचेर जैत वेला. पूण ताजें थंय समाधान आसा. खंय गेल्यार ताका घट्ट धरला जाल्यार. संवसारान समाधान ना. आतां इंडिया सोडून हांव अमेरिका वेता या खंय ऑस्ट्रेलिया वेता, थंय समाधान मेळटा म्हळ्यार समाधान ना भियेनाका. अमेरिकांत तरणाटे भुरगे तास कितल्या जाणांक बंदुको करून जिशी मारन आसात गोत्ता तुमकां? आदल्या फावटी कालच्या 23 भुरग्यांक ताणें कोणें जिशी मारले वय मू. कालच्या काल पोर आनी एकल्यान 6 जाणांक आनी काल तेका गायला ना. खंय कोण कालेजीच ते मात्र समाधान. देखून आतां फाटी मॅथ्यू 10 वर्स 34 to 36. हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंतिनाका. संवसारांत समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंतिनाकात. समाधान न्ही, समाधान न्ही, बगार तलवार हाडूंक आयला. पळया आनी एक उतार पळया. हांव संवसारांत तलवार घेवन आयला. पुताक आपल्या बापयचेर. आनी जेजूच म्हणटा कित्याक पूत आशेता संवसार बापाय आशेता जेजूक. देखून पुताक बापायचेर, दुवेक आपल्या आवयचेर. दू आशेता संवसार आवय आशेता जेजूक. देखून दुवेक आपल्या आवयचेर, सुनेक आपल्या मायचेर. पळया सोनू फॅशन कर सोनू आतांच्या संवसाराक लाभ जाल्या आपल्या सासू मायचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयला. जाता गिना, जावन आसा गिना. आतांची भुरगीं आयकतात का आवय बापायक? आतांची भुरगीं मागण्यांत आसले आवय बापाय ये पुता तूं येवन देवाचे उतर आयकतात की तें प्राय आमकां नाका वय म्हयन वय की न्ही. हांगासर तुमकां आवय बापायक सारकें कळीत आसता. तांकां वेळ आसा की तेंचे संजेर पुता पार्टेक या म्हळ्यार तयार आसात की ना? डान्स करूंक या म्हळ्यार, घरा पार्टी करया म्हळ्यार बरें म्हणटा आसा. पयल्यान तुवें केलां कितल्यो पार्ट्यो करूं ना तुमी जेजू वळखोवच्या पयलीं. आतां समजता आमकां. देखून सो असलो कितें म्हणटात कितें म्हणटात विभाजन म्हणटा आमी म्हळ्यार पंगड जावंकूच आसा जातात भियेनाकात. मिसाच्या सुरवारान सांगलें आमी संतोश पावता आमी जेजू थंय आसात म्हणून. दुखी आमकां आसा हेर जेजू थंय नात म्हणून वय मू. पूण हें जावंकूच आसा. म्हजें उतार न्ही जेजूचें उतार. दुवेक आवय तावन विंगड करता, पुताक बापाय तावन विंगड, सुनेक सासू माय तावन जावंकूच आसा. पूण आतां ती विंगड आसात म्हणून तुवें तुजें दैर सांडचें न्ही.
मुखार ऐका तांदून तू अशें एकल्याक आपल्या घरचे मनीस दुस्मान जावंक पावतले जाल्यार गिना तुका आनी म्हाका आमकां अशें एकल्याक तुजें तें घरचेंच आतां सगळो म्हणजे कुटाम जेजू तें आसा म्हणा नाका सत हांव जेजू तें आसा पूण म्हणजे सगळें कुटाम जेजू तें ना कित्याक जेजूच्या उतरा प्रमाणे थोडीं जेजूतान पयस आसात विंगड आसात तुज्या कुटुंबांत ते आसात म्हज्या कुटुंबांत हर एकल्याच्या कुटुंबांत आसात देखून कुटाम काणयो न्हू टाम करनाका कुटाम काणयो म्हणजे सगळें कुटाम काणयो टाम नाका हांव तूं जेजू तें आसाय गे म्हणलें गरजेचें देखून तो मुखार 30 आनी 7 30 आनी 9 जेजू सांगता अशें जाता वय जाल्ल्यान कांय हें ना भिवची गरज ना पूण जेजू मुखार कितें सांगता कितें बरलां वयर जेजूचो पाटलाव करूंक स्वत्याग गरजेचो जेजू तुवें आनी हांवें पाटलाव करचे खातीर वो त्याग गरजेचो कोणाचो त्याग करूंक जावं प्रो म्हजो बापूय मागण्यान नासो न्ही ताजे इतल्याक ताज्या आत्म्याची खंत म्हाका कित्याक तुज्या गोवाचो आत्मो तुवें बाचा करूं जाता गे सांगा पूण तुजो तो आत्मो तुवें करी येता तें गरजेचें हांवें तुमचे आत्मे बचाव करूंक जायना भाव भयणी जेजू तुमचो आत्मो बचाव करिना जर तर तुमी जेजूक स्विकार करिना तर तुजो म्हजो आमचो आत्मो बचाव करिना तो वो त्याग केल्यार मात्र तुजो आत्मो बचाव जाता कसलो त्याग मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कुर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका कशें मोग करूंक जाय आतां आयका म्हजे वर निसड आपल्या बापयचो आतां आयका म्हाका म्हजो डाडा मोगासो जेजू सेकंड हँड न्ही अर्थ करून घेया म्हजे वर निसड जर तर तुमी तुमच्या वास आपल्या बापायचो वा आपल्या आवयचो मोग करतात तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय कोणेंच ताज्या जेजू मोग करच्या वनी सड जर तर तुमी तुमच्या आवयचो बापायचो भावाचो भयणीचो घोवाचो बायलेचो भुरग्यांचो मोग करतात तर तुमी ताजो पाटलाव करूंक योग्य न्हय म्हणटा जेजू हे सकट आमकां आमच्या संवसारी यात्रीक पळयणार आमकां जेजून दिल्ले इले वेतात तुजो घोव मेळ्ळो तुका खंयच्या केदळा तुजो घोव तुका मेळिल्लो केदळा तुजी बायल मेळिल्ली केदळा तुका जल्मातान घेवन आयला गे मोरतना व्हरून व्हरताय गे अर्द्या वाटेर आयलो अर्द्या वाटेर तर तो वेता तुज्या आवय बापूय तुका मेळिल्ली केदळा हांवें सांगलां आवयक बायशे 9 म्हयने म्हजे भुरगे म्हज्या पोटांत म्हज्या गर्भांत म्हज्या कुशींत म्हजे हय मू 9 म्हयन्या उपरांत बापूय म्हणटा तुजें मात्र न्ही म्हजें तुजें वय मू जाता दोगांयक वाजें आनी 9 वर्सां उपरांत बापाय नाका ना तुमकांय ना ममकाय ना ते इस्कालांत तांचें 9 वर्सां उपरांत 18 वर्सां मुसार आनी 18 वर्सां उपरांत तुमचें आमचें न्ही ताचें आनी म्हजें बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड तें केन्ना आमचो क्लिक जाल्यार मात्र नाजाल्यार मागीर तूं कोण हांव कोण म्हजी खुशी हांव करता तुजी खुशी तूं कर संबंद इतलोच भाव भयणीन देखून कितलो आमी दवरचे तितलोच दवरा जेजूच म्हणटा म्हजे वर निसड पूण आरंभातून अंत पर्यंत आसा कोण तुजे सवय म्हजे सवय आमचे सवय आधीन थावन आसा सदां काळ आसा जेजू दिता जिविता जर सतमान भावा सतमान बाये उथार आयकोन हांसून जी देखून हें सत तुवें मानून घेवचें नाल्यार सताक साक्ष दिवंक जायना ह्या सताक साक्ष दिवचें जाल्यार हें सत तुवें मानून घेवचें आवय बापूय हांवें कितलो मोग करूंक आसा तितलोच आवय बापूय हांवें कितलो पोस करूंक आसा तितलोच भुरग्यांचो कितलो मोग करूंक आसा तितलोच भुरग्यांचो कितलो पोस करूंक आसा तितलोच पूण ताजे वनी चड कोण आसो आतां एका मुखार म्हजे वनसड आपल्या पुताचो वा दुवेसो मोग करता तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय ताजो शीस जावंक योग्य न्हय आपलो कुरीस घेवन म्हज्या मेटांनी सदां तुजे कितलेय कश्ट आसूं न्ही कश्ट आसात म्हणून तूं जसो पाटलाव करून तूं फाटीं सरताय तर तो म्हजो शीस जावंक योग्य न्हय तेच न्हय तूं ताजो शीस जावंक योग्य न्हय आपलो जीव वाचोवंक सोदता आनी मात न्हय तुजे जिवाची आशा दवर न्हू तूं जेजूक पयस करताय जेजूतान पयस वेताय
तोय म्हजो शिस्सांक योग्य न्ही म्हणटा जेजू. आनी तो आपलो जीव होगडायता आनी म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता. पूण म्हजे पासत म्हज्या राजा पासत कोण ताजो येतीचो जीव होगडायता म्हळ्यार तगल्यान जिवीत समर्पीत करता. तो आपलो जीव वाटयता. तो मात्र ताजो जीव वाटयता उरयता. देखून हांगा आमचो जीव सांबाळ्ळा जायना. आमचो जीव आमी समज मोग करून ताजो पाटलाव करन सदां काळ ताच्या राजांत आसूंक. देखूनच त्या कांतारांत आमी म्हणटा न्ही मोगान तुज्या भरतो म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्याक. मोगान तुज्या भरतो म्हाका सगळो सावे तुजो जावच्याक. जानवायेन सलय म्हाका कुशेन हांवें स्विकार करच्या. कुशेन हांवें स्विकार करच्या. मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या खुर्साक. संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी. पावला हांव तुजे सरशी. मोग करूंक आतां अशें जेसो आमी मोग करीत ताजो पाटलाव करीत ससनाचें जिवीत आमी जोडीत तर हेच्या पयल्या वाचपांत होसेयाच्या बुकांत वचोन 14:2-10 पर्यंत तुवें आनी हांवें आमी कितें करीत जाय. सगळ्या समाजीक न्ही तुवें आनी हांवें वैयक्तीक रितीन पर्सनली आमी कितें करूंक आसा. एक होसेया चॅप्टर 14:2-10. पाताक रडप तुजें पाताक रडोवंक आनी नवें जिवीत जोडूंक तुका उलो. दुसऱ्यांची पथकां आमी रडोवंक जायना भाव भयणीन. सारकें समजून घेया तुज्या गोवान जायतीं पथकां केल्यां ताज्या पथकांक तुवें रडोवंक जायना. ह्या ताज्या पथकांची माफी तुवें जोडून दिवंक जायना. तुजें पाताक रड. हांवें म्हजें पाताक रडा जाय आनी नवें जिवीत हांवें जोडी जाय. नवें जिवीत कोण आसवें जेसुवें. कितें करूंक उलो ऐका. इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये. इस्रायल म्हळ्यार तुका आनी म्हाका आमकां. इस्रायल म्हळ्यार नांव दिलें कोणाक जाकोबाक. वय मू जाकोबाची कुळी. आतां सगळीं इस्रायल म्हणटना सगळे इस्रायल कुळी एक धरनाका. आतां जाकोबा नांवान उलो करता. म्हजें नांव जाकोबूत देखून म्हाकाच तूं उलो करता. इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये. देवा सरशी परतून ये. पयलें देवा सरशी पाटी. पथकी मनशान पयलें ताज्या कुटुंबाक ताज्या बायले सरशी पयलें देखून हें मागा. साबार जाणांक साबार हें आसा. साबार तेसो म्हाका धाडटात. म्हजो घोव पियेता, म्हजो घोव लढाय करता, म्हजो घोव आनी ताजो दुसऱ्यांचो संबंद आसा हें करता. पयलें मागा तुजे सरशी पाटी येवंक न्ही देवा सरशी पाटी येवंक. नाजाल्यार खंयचें बदलना. आज आमी जेवला आशेता म्हज्या भावान म्हजे सरशी, म्हज्या भयणीन म्हजे सरशी, म्हज्या बापायन म्हजे सरशी, म्हज्या न्ही. आज पयलें आज तो हें मागोवंक शिका. आज देवा सरशींत आनी पाटी येयसय. जेजू सरशी पाटी आयल्यार वेचीक पूत आपल्या बापा सरशी पाटी आयलो ताज्या भावा सरशी पाटी आयलो की ना सांगा. ताज्या बापाच्या घरा आशिल्ल्या सरशीन तो पाटी आयलो की ना. सगळ्या सरशीन तो पाटी आयलो की ना. हें गरजेचें. एकलो देवा सरशी पाटी आयलो तर सगळ्या समाजान तो पाटी आयलो, कुटुंबान तो पाटी आयलो, सैऱ्या मदें तो पाटी आयलो, मात्र ताज्या भावा भयणी मदें पाटी आयलो, ताज्या जिवितांत तो पाटी आयलो. देखून इस्रायला देवा सरशी परतून पाटी ये. कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. आज सबार फुडें आमी देवाक दुरसातो न्ही. तुज्या म्हज्या आमच्या पिडेक, तुज्या म्हज्या आमच्या सलवणेक, तुज्या म्हज्या आमच्या पडणेक कारण तुजे म्हजे आमचे अपराध. देखून दावीद राय बरी आमी काकळोत मागा जाय. काकोत म्हजी कर देवाया न्ही. किर्तन 50 सगळें किर्तनच कितें म्हणटा 50 वळी एक काकळोत म्हजी कर देवा. काकळोत म्हजी आमची म्हणना तो. काकळोत म्हजी कर ये देवा. तुझ्या तीर मोगान काकळोत म्हजी कर. काकोत म्हजी कर सोमी. काकळोत म्हजी कर सोमिया. काकळोत म्हजी कर.
खाकलोत मागा तुम्ही तुमच्या पातकां खातीर तुमच्या वायटा खातीर. पाटी सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पर अशी परतून येवन म्हणा. सर्वेस्परस अशी परतून येया आनी म्हणा आमचो अपराध काडून उडय. ताजे कडेन तुझे म्हणजे आमचे जिवीत सारकें करता. कोण संवसारी मनीस न्ही, भाव भयणी. देखून तो वडलो तुमी मनशां कडेन उलयतना सत्राय घेया म्हणून तुमकां सत्राय दिल्या. देखून सर्वेस्परस अशी पाटी येया आनी ताका म्हणा म्हजे अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. म्हजे कडेन म्हणजे तें कितें आमी आतां घर नितळ करतना जावं पुरो न्ही गे. आतां घर कितें करूंक आसा दुरस्ती म्हणटा आमी न्ही गे. बरें आसलें आमी दवरता हांव नाका जाल्यार आमी पळय मू तुजें आनी म्हजें आमचें तशेंच जिवीत दुरस्ती जायचे. बरें आसलें म्हणजे तें स्विकार कर सोम्या. बैला बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. नाका ताका काणिको नाका ताका तुमची कितें म्हणटात बली नाका ताका. पयलींच्या काळार ते लोक तशें चिंततालो बैलां काडल्यार बकऱ्यांक कातरल्यार आनी कितें कातरल्यार न्ही गे. ना आतां तुका ताका तुजे म्हजे आमची बलियो नाकात काणिकोय नाकात. देखून ह्या एका जाग्यार तुमी पळयतात न्ही हांगा काणिको हाडूंक ते उरलो कडेन तुमी काणिको हाडटात. हांगा कितें हाडल्यार एकामेकाच्या गरजां तुमी ते सुदारशितात. हांगा तुमकांच तुमी हाडा. आतां आज ही फाल्यां ही परवां ही सुमार जाण घालपाक येवचें आसा. हर एकल्यानी म्हाका फादर कितें हाडीच तुमकां. हांवें हर एकल्याक सांगचें तुमकांच तुमी हाडा. तूं जावन आसा ताका एक भोव कितें म्हणटात फ्रेशस गिफ्ट. ताजे वरवीं व्हडलें गिफ्ट ना. तुकाच तूं हाड जेजूच्या पांयां तळा आनी दी तुकाच तूं जेजूक. तुमी जाल्यार व्हडली लिस्ट दिते हाडल्यात. हांव कोणाक लिस्ट दिना. कित्याक आज हें बैलां बदलाक आमच्या वंटांच्या उतरांनी केल्ली स्तुती. देखून हांगा तुमकां अवकाश दिता न्ही एक वर. त्या वंटांची स्तुती ताका जाय. तुमी स्तुती केल्ली जाय. तुमची पदकां बक्षिल्यांत म्हणून ताजी काकलो तुमकां लाभल्या म्हणून तुमी ताजी स्तुती केल्ली जाय. ताका अर्गां दिल्ली जाय. आनी असिरियाच्यान आमची सडवण करूंक जायना. पळय सांगता न्ही गे देव जोता सांगता कोणाय वरवीं तुजी सडवण करूंक जायना. असिरिया केदें व्हडलें राष्ट्र जावं दी. अमेरिका केदें व्हडलें राष्ट्र जावं दी. रशिया केदें व्हडलें राष्ट्र जावं दी. कोणाच्यानी तुजी सडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनीक सवार करचे ना. नाका आमकां हो गर्व अहंकार. पयलें घोडो न्ही गे. त्या दिसा आमी काट्यार बसयल्ले हांव माथ्या बरी. आतां आमी घोड्यार बसयले. कसलो घोडो. अहंकार म्हणलो घोडो. हांव म्हणलो घोडो. म्हजें म्हणलो घोडो. म्हाका म्हणलो घोडो. जानवाय म्हणलो घोडो. ग्रेस्काय म्हणलो घोडो. सोबाय म्हणलो घोडो. नांव म्हणलो घोडो. पदवी म्हणलो घोडो. ना ते नाका. ह्या घोड्यांची गरज ना. आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हणून सांगची ना. न्ही आमी कितल्यो मुखार दवरून जेजूच्या बदलाक आमच्या सातांच्यो वस्तू आमचेंच तालेंत आमचीच देणी आमचेच जानवाय आमचेच कितें म्हणटात उर्बा आमचेच राज आमचीच पदवी आमचेच खुशी आमच्या हातांनी केल्ल्याक आमी आनी आमचो देव म्हणून सांगची ना. तुजे ते अनाथांक दया लाभता. पळया न्ही आमी अनाथ जायचे जेजू मुखार. कितें जायचे अनाथ म्हळ्यार कोण. कोणाचेच आधार नासलेलो जायचे न्ही. त्या धाडा मात्र आमकां कोणाचो आधार येता. जो संजेला वचो 14 वळ 18 सांगता तुमी अनाथ जाल्ल्या वेळार तो येता आनी म्हणटा कितें म्हणटा आयका जॉन 14:18 हांव तुमकां अनाथा बरी सोंड घाली ना. तुज्या आवयने बापायने तुका सोंड घाला जाल्यार तूं आनी हांव आमी लावारीस न्ही अनाथ न्ही. हें केदें कस बघून वचो जेजू कळकाल्या उपरांत. म्हणजे कंतार आसा अनाथ जाल्ल्या म्हाका तुवें आदार दिलोय. आसरो म्हजो जावन तुवें वेंगेन घेतले. वय मू हांगा जेजू तेंच म्हणटा कितें फाटीं यायच्या पयल्या वाचपाक अनाथांक तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. पळय देव केदें कसो तुमकां कोणाक कसो बगूंक नजो. हांव अनाथ म्हाका कोणूच नात म्हाका कोणाचो आदार ना म्हाका सांडला म्हाका सोडला म्हाका हांव एकसरो बगूंक कसो नजो.
कित्याक ह्या संवसारांत येवच्या पयलीं आमी कोणा सांगत आसल्या जेजू सवय आसल्या संवसार सांडून आमी कोणा सवय आसतल्या एकसूरपण म्हणलें अनाथ म्हणलें बोगाप येवंकूच नजो जेजूक वळख केल्ल्या घडये येता बदलाक हांव म्हज्या जेजू सवे जेजू म्हजे सवे आमी एक जावन आसा आनी हांव तांचे अविश्वासीपण पयस करून तांकां बरें करतलो वास मुखार सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला पळय न्ही पाटी आयिल्ल्या उपरांत वेचीक पोत पाटी आयिल्ल्या उपरांत बापायन राग दाखयलो गी ताका जोर केलें गी बेश्टायलें गी खंय गेल्लो रे कितें केल्लें रे हांगाय देवाचो मोग पळया म्हजो राग तांचे तोंड पयस गेला तांचे अविश्वासपण हांवें लेखाक धरूंक ना सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो देखून न्ही बाग म्हजें केदें व्हरते जेजून म्हाका डोवचें बाग म्हजें केदें व्हरते जेजून म्हाका सोडोवचें परत हांवें फाटीं येवचें जेजून म्हाका स्विकार करचें परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक हांवें देखून आज पळया न्ही देवाचो उठलो मोग तुका म्हाका आमकां पत्की जावन आसले आमकां आतां ताणें स्विकार केला आनी कितें करता हांव इस्रायलाचेर दवा परी पडतलो मागीर पळयता फाटीं आयल्यार हें नातल्यार न्ही तूं तुज्या सरस्प्रासाची फाटीं आयल्यार म्हज्या परजेचेर हांव दोवा परी पडटलो सळका भाशेन तो फुलतलो आनी दव पडल्यार कशें आनी पावस पडल्यार कशें समजता आतां पावसान पुरे पडोवन कितें जाता रान जाता वय मू रान जाता मागीर डिसेंबरांत दव पडोवंक सुरू जाता वय मू ते झाडां कशीं आसतात फुलां झाडां कशीं आसतात बावली आसतात गी पांट्यार कांय फुलां नातलें आसतात गी फळां दिवचे रूख कशे आसतात इल्लो उडास करा पेरा रुखांचेर आंब्या रुखांचेर फुलां केदाळ येतात फरक पळया हांव म्हज्या परजेचे इस्रायलचे दोवा बरी पडटलो सळका भाशेन तो फुलतलो आनी त्या झाडां साळाक फुलता न्ही तशें तूं फुलतलोय आनी लेबानोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळांक येतलो पळया न्ही देखून आमी लायला पावसा पयलें लायिल्ले आतां पावस चड जावन कुसोन येतात आतां म्हज्या मतीन बरें आसा पावस सरोवन दी ऑक्टोबरान पावस गेल्ल्या उपरांत परत्यान लायतना येवच्या जुनांत हीं झाडां कशीं जातात पळया समजता देखून कांय अनुभव ना जाल्यार इल्लो अनुभव जोडी येता आमी पावसान कितें आमी कितलात गेल्यार त्या वळ्याक त्या शेरांदीच्या पावसाक कांय वयर येवंक काल तांकां नितळ करची आयली आनी म्हणटा ती भयण सिल्वी आनी आमचे आलीस तुमची वाळची भाजी बरी जाल्या आमच्या माटवार पावसांत वाळच्या भाजी येना म्हणून व्हरून गेले आनी खंय माटो भरला थंय वाळच्या भाजीचो पावसांत लावंक ना ती पावसांत लायल्यार केदाळा लायिल्ली ती गिमांत लायिल्ली मार्चांत लायिल्ली पयलीं तूं वयर आयल्या माटो भरल्या वय मू आतां पावस पडटना माती लागीं केल्या भितर सारें घालून दवरलां आतां हांगा देवाचें वता तेन्ना सांगता कितें सांगता आनी लेबानोनाच्या देवदार रुखा बरी तो पाळांक येतलो नवे फांटे ताका फुटतले हें आतां आमी वाळच्या भाजीक सरी करनाका तुमकां सरी करा ना जाल्यार तुमी वाळच्या भाजी काडून घरा वचूंक आतां ह्या वाळचे बरी हें वाडाचंय फळां बरी जायची तूं आनी हांव आमी आमचें जिवीत काही वर्सांत 1 म्हयनो 2 म्हयने न्ही 12 म्हयने म्हयन्याचे 28 या 29 या 30 या 31 दिसी आनी 4 हप्ते न्ही ह्या म्हयन्यान 5 हप्ते हप्त्यांत 7 दीस दिसाची 24 वरांची 60 मिनटां आनी मिनटाची 60 आमी कितें जायचे फळां बरी जायचे सुफळ जायचे आनी केदाळ जाता पाटी आयिल्ल्या वेळार सुम्याच्या कोडांत राविल्ल्या वेळार तुका आज तुवें संपूर्ण तरां ताच्या हातांत घाल्ल्या वेळार केदाळ जिवाळ कर
म्हाका जिवाळ कर, सुफळ कर, म्हाका सुफळ जिवाळ कर, म्हाका जिवाळ कर, सुफळ कर, म्हाका सुफळ केदाळाय. एवर स्मायलिंग, एवर फ्रेश. तुवें आनी हांवें कशें दिसाचें एवर सलूनांत पळय उदक मारतना एकदम फ्रेश दिसता तशें. आं ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली. पळया कसलें वर्णन दिलां. तूं सोम्या सरशी फाटीं आयल्यार जैतून रुखाची सोबाय तुका आसतली आनी लेबानोन असो परमळ आसतलो. मात न्ही. हो सोम्याच्या एकवटांत तूं आसा जाल्यार लेबानोन असो परमळ. लेबानोन म्हळ्यार कोत्ता तुमकां व्हडलो सांगिल्लें गी स्टॅनीन. परमळ दुंपासो. लेबानोनांत मेळचें तें हें आपल्या दुंप तो परमळीत दुंप. देखून तो हांगा दुंप काडून गेल्यात लोबान लोबान म्हणटात ते कळ्ळें. लोबान म्हणजे लोबान तर ना भिये नाकात. लोबान म्हळ्यार लेबानान असो परमळ आसतलो. म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. अब्बा सरस्वतीची सावळी. कीर्तन 91 वर्स 1 कितें म्हणटा. जो मनीस सरस्वतीच्या वाचती वळ. कीर्तन 91 वर्स 1. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेदाराचे सावळेन वस्ती करता. अब्बा हें तुमकां पड. हांव सावळेंत आसा की वतांत आसा. हांव म्हज्या सरस्वतीच्या सावळेंत आसा. जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी सावळी, जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी सावळी. सावळी हांगा कितें वाचलें. म्हजी सावळेंत हांव ताका म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गंवाचे पीक काडटली. फळांनी पीक काडटल्यात. एके दाखवाली परी ती फुलतली. दाखवाली बरी फुलतली. लेबानोनाच्या दाका सोऱ्या परी ती प्रसिद्ध जातली. प्रसिद्ध जातल्यात. बा सरस्वतीच्या हातांत आसलें की पळय. नाका गी तुमकां नाका गी तरी बी गिया फाटीं काही घरांनी. सम्या सरशी जेजूच्या एकवटांत, जेजूच्या मोगांत, जेजूच्या त्या उजवाडांत सदांच रावा. तुमी जातल्यात आनी जो जाल्यात तुमी बघून आसात, जोडून आसात. तुमी ती शांती समाधान आपणावन आसात. तें जिवीत तुमी अनुभव करन आसात की ना. हां पळय बसयलां. न्हू केदींकच पाटी वचनाकात. सरस्वती सरशी येतल्यांक तें फावो जातलें. एफ्राईमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंध वडोले बाबा स्टॅनीन सांगला मुर्ती कडेन संबंध नाका. आमचो संबंध कोणा कडेन. जेजू कडेन. खंयच्याच मुर्त्यांक आमी खंयचोच मान स्थान दिवंक सोदतो नाका. दितले दिवन दिता. हांवें आनी तुवें आमी नुसो नाका. मुर्त्यां कडेन तुमकां आनी कितें संबंध. हांवूच ताचे मागणे आयकता आनी ताका राखता. हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय. 5व्या सरू रुखा सारको. 5वो रूख तुका कितें दिता. सावळी दिता. सगळो 5वो वयमू. इस्रायलांत हे आसात कितें म्हणटा ऑलिव्ह ट्रीज. ऑलिव्ह ट्रीज म्हळ्यार जैतुनाचे रूख वयमू. कीर्तन 120:8 दुसरी वळ कितें म्हणटा. तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन दाखवले सारकी आनी तुज्या मेजा भोंवतणी तुजीं भुरगीं जैतुनाच्या. कित्याक जैतुनाच्या पांट्याक सरी केला आयका. तुज्या घरा भितर तुजी पोतीन फळादीक दाखवले सारकी तुज्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी. जैतुनाचो फांटो म्हळ्यार ऑलिव्ह ट्रीज केन्नाय तो बावाना. एवर ग्रीन म्हणटात लायक ऑलिव्ह. तशें हांगा सारू रुखाक सरी केला. सारू रुखाक कितें केला. हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको. हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलोय. म्हजे वरवीं ह्या सावळेंत रावन तूं सुफळ जातलोय. आनी उपरांत निमाणें 10वी वळू. हें आतां इतलें तुमकां समजलें गी. सगळ्यांक समजाना हें. आतां समजलें. आतां आयका. ही जानवाय आपणायले तुमी कितले भागी. तेन्ना तुमकां प्रामाणीकपणान जिवंक तुमकां वाटूक ती जाता म्हणटा देवाचें उतर. आयका. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं. आतां तुमकां समजालीं ही उतरां. जेजूचो मोग करचो, जेजूचो पटलाव करचो, जेजूच्या वेंग्यान ते एकवटांत रावचें आनी फळ दिवचें म्हळ्यार कितें समजालें गी. कोण शाणो आसा
तो ही उतरां समजून घेऊ. तो मात्र ही उतरां समजून घेऊ. जो कोण जाणार आसा. कोण तो जाणार आसा. तो तांचो अर्थ शिकू. हा पळय न्ही खरो अर्थ आतां तुमकां कळलो. जे सरस प्रश्न पाटी येयल्या वेळा आमी कितें जाता हें नासलेल्या वेळा आमी कितें जाता अर्थ शिकूं. कित्याक सर्वेस्पराच्यो वाटो नीट प्रामाणीक मनशां तांचेर चलता. आतां आमचे वाट नीट जाल्या की ना. एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धनिया एकच वाट तो सौम्या एकच वाट. खंयची आड वाट आमकां जाय गे न्ही. आमची वाट नीट जाल्या की ना. सारकी वाट आमकां जेजून दाखयल्या की ना. ह्या वाटेंत आमी चलता तर पळया न्ही कितें वाचलें. प्रामाणीक मनशां प्रामाणीक मनशां ह्या वाटेन चलतलीं. पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडतात. पण पातक्या मनशां ह्या वाटेन चलोंक जायना ती आदलोन पडटली. आमी प्रामाणीकपणान जिवंक तुका आनी म्हाका आमकां वाट जेजून उक्ती केल्या. आमी जेजूस अशी हायल्या आज मात्र न्ही सबार काळां पयलेंत दिसां पयलें वर्सां पयलेंत येवन आज जेच्या एकवटांत आसा मोगांत आसा उजवाडांत आसा देखून आज तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत नवें जालां फळादीक जालां सुफळ जालां. मात्र न्ही आज आमी ह्या उतरां वरवीं जिवीत जोडून घेतलां. देखून हें जिवीत सदांच सांबाळूंक देवाच्या उतरां प्रमाणे जियोंक आनी जेसो आनीक चड चड मोग करूंक आनी ताज्या खातीर खंयचोय त्याग करूंक आसा तर तो त्याग करून ताजो पाटलाव करूंक तसो देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. काणी बापा उड्या वैलाची भक्ती समर्पिता ही काणी मोगाची काणिका संगी भेटता जिणी आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोणी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा स्वरूपा जाऊ तुका भेटोची सर्गीच्या देण्यारी भरजेली आमची कृपा दी जी आमच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगा स्वरूपा जाऊ तुका भेटोची सर्गीच्या देण्यारी भरजेली आमची कृपा दी जी आमच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असल्यान जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी केपत सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्गीच्या भोव दयाळ बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक आमच्या सरपातकां तुवें स्विकार करून आमकां सरपातकां बसून परत तुजें भुरगीं जावन स्विकार केलें आसता. सदांच आमी तुज्या सावळेंत रावूंक आनी फळां बरीत जिवीत जियोवन जें कितें तुका मानता तें जिवीत जियोंक तूं आमकां करपा दी. हें मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सव्य आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदार सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो. हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळ्यां रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या कमसो तारो करून तुवें ताका पटयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं खार म्हजे उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मोरणाचें सैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगड्या पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गे तुका जय जय.
स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सुम्यांच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दिन ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पण. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेज घेयात आनी अंतलें पियात, म्हणजे रक्ताची कास नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारोवतलें, हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गोड परगट होया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिवीचो सोंडे सडवंची कास तुका आमी समर्पिता. तुज्या मुखार येवन तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत उरतल्या मातसो मेस तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस प्राक्य प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पती जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवून दारमोळ खाल्ल्या बावार्थ त्या स्वयं स्वयंबावार्थ घट कर कर त्या सेकवाडान आमी जय शंकर, त्या सूज वाडान आमी सला शंकर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकलूत कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें तें पर्स जळेत मुखामूळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव काय मरे देवाची सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळी तुका मनवल्या आनी सगळ्यां भक्तां बाराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडून धरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची बदकां भोगोस आनी आमकां तोताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले तूं आमकां. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सैतानाच्या पासांतले दुस्मानच्या तांतले ना तर मरणांतले सर ताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केस्तेच्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय दादूस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय आनी तशेंच लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतामळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या बावार्थाचेर आनी आमच्या बावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कशे परमान तिका आनी आमकां शांती देणे कोडान सांबाळ. तुजे तेराच वर्सां येता ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. मेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेन क्या साडेन जावं पूण तुज्या काकुतेन आमच्या आत्म्यांक तशें कुडींग भल्याक वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. मुझे जेजू बरी मेलना कोणी केदीच्या संसारा. मुझे जेजू बरी मेलना कोणी केदीच्या संसारा. आसरो मुजो हर काळा रे दिसपट्ट्या जीवना. आसरो मुजो हर काळा रे दिसपट्ट्या जीवना. मुझे जेजू बरी
दिसा संवसारा म्हज्या जेजू बरी मेळना कोणी हे दिसा संवसारा. प्रार्थुया. भो मोगळा बापा, एका काळार आमी तुजे तावन पयस गेल्ल्या, पण तुजे उतार ऐकून 7 जाणां जावन फाटी आयल्या. तुवें आमकां स्विकार केलाय. तुज्या पुता जेजू ह्या नव्या जिवितांत तुवें आमकां हाडलाय. ह्या नव्या जिवितांत सदांच तुका आमी विश्वासी रावूंक आनी आमच्या जिविता मुखांत हेरांनी ह्या जिविताक येवची बरी वाट जावंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सिवंकेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या मॅक्स कॅटरसांचेर ह्या जेवणा खातीर बरें मन दाखयल्या लिगोरी सिक्वारान ताच्या कुटुंबाचेर तशें सांगा येवन देवाचे उतर एकोणचीस गोळ केल्या सर्वांचेर देव आपलो आशीर्वाद घालो. वसोनी आज क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची ओड